A tree plantation program was organized by Samrat Club Valpai at the Sacred Grove within the premises of Sri Brahmani Mahamaya Raya Temple to promote environmental conservation. Speaking on the occasion, environmentalist Ramesh Zaramirkar described Kupadi's Sacred Grove as a priceless natural heritage passed on by ancestors and urged everyone to take responsibility for its preservation and protection for future generations. झाडां हांगा लायता. झाडां लावपाची गरज असली कितें आमकां कित्याक लागून गरज असली गरज असली आनी आसा कितें गरज इतल्याकच निर्माण जाली की आमी झाडां पयलींची असली ती मारली. विकासाच्या नांवान आमी असलेली झाडां मारली, जागो तो पोकळ केलो आनी आतां आमकां दिसून येवंक लागलें की आमकां झाडां जाय म्हणून. बरोबर. आता आम्ही जनरली आम्ही पळयता एक खेळ पळयता क्रिकेट खबर आसा सगल्यांक न्हू. जो पयली बॅटिंग करता तेका जर फिल्डिंग करच्या टिमीन फिल्डिंग बरी केली, एक कॅच सोडूंक ना, बॉल बरे घातले आणि फिल्डिंग जर केली बरी केली जाल्यार चडान जर तो मारलेला भायर सिक्सर मारल्यारच तेका रन येतालो, नाल्यार तेका रन मेळचो नासलो. तेका जर रन कमी मेळ्ळे जाल्यार मागीर जे बॅटिंग करणाऱ्याक इजी जाता आसलें जिखपाक. तशेंच आमी जर असलेले पयलींचे झाडां असलेली आमची तीच जर दवरलेली जाल्ली जाल्यार आमकां आज गरज नसली न्हू नवीन झाडां लावपाची. जेन्ना आमी विकासाच्या नांवान आनी कसल्या नांवान जेन्ना घर सुद्दां बांदता जाल्यार आमकां 2 झाडां मारपाच्या जाग्यार आमी 4 झाडां मारली. थंय चिंतूंक ना की बाबा हे झाड आमी आमच्याच आंगणात दवरूं शकता. गरज आहा तितलीच जर मारलेली आंगणाची आसूं आसली तितलीच आमकां सावळी मेळटा आसली अशें बी चिंतूंक ना. आमी थोडी थोडी काडली. रस्त्या देगेन सुद्दां आमी झाडां काडत गेली विकासाच्या नांवान. ती एका सायडीन सुद्दां दवरलेली जाल्यार चलताली. तेज्या उपरांत जशी काडली पण त्या जाग्यार आमी तेज्या बदलीक आमी आनी खंय दुसरी घालपाचो प्रयत्न करूंक ना. फक्त अशी कार्यक्रम करूनच आमी करपाक लागले. नाजाल्यार आमी जेन्ना काडली थंय जागो घालपाचो काय प्रयत्न करूंक ना. अशें खूब जाता. आतां वाळपयत पळयत जाल्यार होळीक लागून आमी झाडां मारता. आतां वर्साक कितलीशीं वर्सां जालीं दिसता प्रत्येक वर्साक एक मारता एका होळीक लागून. अशी ती पिळगी गेली आनी होळी करपाक लागून एक मारूंक लागले. पण त्याच ती टीम आसा ती परत त्या जाग्यार खंय तरी दुसरे लायता काय फुडल्या पिळगेक ती होळी मेळपाक जाय म्हणून आमी लायल्ली आसा कितें काय अशी काय करिना आमी. पण मासोड्याच्या संस्थेन मासोड्याच्या कार्यक्रमान आमी होळीच्या लागून फुडल्या पिळपाक मेळपाक जाय म्हणून रेडे घाटीच्या फाटल्यान 1-2 वर्सां पयलीं 50 झाडां लायल्या. माट्टी फाटल्यान तुम्ही पळयलें जाल्यार तुमच्याच गांवांतली एक बरी सेक्रेट ग्रो बेजिकली आमी ताका देवराई म्हणटा. ओके, देवराई हो कॉन्सेप्ट आमच्या पुर्वजां पासून चलोन आयिल्लो आसा. ओके, तुम्ही संबंध भारतांत पळयले जाल्यार सगळ्या राज्यांनी चडशा राज्यांनी तुमकां हो कॉन्सेप्ट पळोवपाक मेळटा की देवाच्या नांवान जी जंगल जे राखून ठेवले आसा ते जे आसा ताका आमी देवराई म्हणटा. ओके, कम्युनिटी जे गांवांतल्या लोकांनी जे जंगल थेयल्या ताका देवराई म्हणटा. आनी ही जो कॉन्सेप्ट आसा तो संबंध गोंयांतय आसा आनी बऱ्यापैकी तुम्ही पळयलें जाल्यार सगळ्यात मोठी देवराई आसा ती केरी गांवांत आसा, आजोबाची राय. ओके, आनी ताज्या उपरांत बाकीच्यो आसा. पूण ह्यो ज्यो देवराई आसा त्यो आमच्या पुर्वजांनी आमकां दिल्ल्यो आसा आनी तेजे जतन करप खूब इम्पॉर्टंट आसा. आमी प्रदीप सरान म्हटल्या प्रमाणे बेजिकली आमी डेव्हलपमेंट करत आसा. पूण आमी कितल्या मेरेन सीमीत आमचें डेव्हलपमेंट थेवपाक जाय किंवा ब्युटिफिकेशन थेवपाक जाय तें आमी डिसायड करपाक जाय जे आमी हांगा लोक रावता ते. ओके, आनी सेक्रेट ग्रो ही आमची खूब म्हत्वाचो एक कॉन्सेप्ट आसा आनी तातूंत हांगा लोक वेगवेगळे लोक येता हे देवराईचे पाणी पिवपाक किंवा पाणी घेवपाक आनी संबंद
गोंयभरात ते पाणी लोक पिवपा खातीर जे औषध म्हणून वापरले जाता हांगा ह्या जंगल म्हणजे देवराईच्या कोंजा पासून तुम्ही झाडां पळयली जाल्यार ती जवळ जवळ झाडां आसा ती खूब जुनी आसा आनी ताज्या भितर तुम्ही पळयले जाल्यार सगळ्या प्रकारचे तुमकां पक्षी पळोवपाक मेळटा म्हणजे तुमी हॉर्नबिल म्हणा ग्रेट हॉर्नबिल म्हणजे आमी कोंकणी ताका वायरें म्हणटा न्ही सो अशा प्रकारे किंवा तुमकां हांगा ह्या जंगलात डियर्स आसा बार्किंग डियर आसा सांबर आसा तुमकां किंग कोब्रा मेळटा ओके सो प्लस तुमकां हांगा ह्या जंगलात संबंद वयर चडले जाल्यार तुमकां आनी औषधी झाडां मेळटा हो आमचो बेजिकली एक वेगळो ठेवो आसा जो आमकां आमच्या पुर्वजांनी दिलो आनी हो आसा ठेवो आसा तो आमी बेजिकली राखपाक जाय आतां दुसरी गजाल की आमी आज हांगा मेन म्हणजे झाडां लावपाक आयल्या ओके वृक्षारोपण जी संबंध जगात चलता पूण ही जी झाडां लावप आणि ती झाडां जगवप आमच्या कडेन आसा म्हणजे आमी आज झाड लायले म्हणून न्ही पूण ते जगवप आनी ताका पाणी घालप खूब इम्पॉर्टंट आसा ओके आनी जाता तितले पद्दतीन बेजिकली तुम्ही झाडां लायली आनी ती जगयली जाल्यार खूब आमकां फुडले पिढी जी खूब गरजेची आसा तुम्ही पळयला की क्लायमेट कंडिशन इतले चेंज जायता तुम्ही इतली गरमी वाडलेली आसा संबंध आमच्या गांवांनी पळयता की गरमी वाडलेली आसा आनी हळू झाडां आसा ती कमी जायत आसा क्लायमेट चेंज जायत आसा वेगवेगळे बेजिकली प्रॉब्लेम क्रिएट चालू आसा ओके तुम्ही एक तर म्हणटा की भरपूर पावसूय पडटा आनी सडनली सगळे आसा ते बुडोनूय वता ओके सो निसर्गाचे वेगवेगळे तुमकां चित्र पळोवपाक मेळटा पूण हे जे आसा ते समजा आमी चित्र पळयता बिकॉज आमीच ताजेर कितें तरी वेगळो हे घात करता आनी मागीर आमकां दिसता की खंय तरी व्हडली लँडस्लायड जाली व्हडले झाडां कोसळ्ळी किंवा आमच्या आजूबाजूची झाडां मारली आनी खंय तरी आमच्या घराचो एक तुकडो व्हांवून गेलो किंवा मोडोन गेलो अशे प्रकार पळोवपाक मेळटा पूण आमकां जे जंगल आसा हे जे संबंध देवराई म्हणा किंवा बाकीच्या आजूबाजूची झाडां आसा ही जगवप खूब गरजेचें आसा फुडले पिढी मेरेन ते पावप आनी आमचे यंग जनरेशन आसा तांच्यांनी मेन म्हणजे हांगा फुडें येवप जाय आनी ही जंगलां आसा ती राखपाक जाय कित्याक ही जंगलां राखली आनी झाडां आसात जाल्यार आमी जगताले मनुष्य रावतलो ना जाल्यार मनुष्य रावचो ना ओके बिकॉज इतले भयानक चित्र तुम्ही आजूबाजूच्या हितून पळयता की जबरदस्त जंगल तोड जाल्ली आसता आनी तातूंतले जीव जंतू हे आसा ते सगळे आमकां इम्पॉर्टंट आसा तुम्ही आतां ह्या दिसांनी थोडेच पावस सुरू जातलो आनी सबंद व्हाळांकी भरपूर पाणी येतलें आनी पाणी येयल्या बरोबर खुबशा प्रमाणात आमची नुस्तें आसा ते वयर येता ब्रिडींग सुरू जाता ओके आनी ब्रिडींग सुरू जाल्ल्या कारणान जे खुबशे नुस्तें आसा स्पेशली फिमेल्स आसता त्यो सगळ्यो फिमेल्स आसा त्यो वयर येता आनी तेन्ना आमी सगळ्या फिमेलींकी धरता आनी तांकां बेजिकली खाता सो ते सुद्दां खंय तरी कमी जावपाक जाय बिकॉज फिमेल्स आज समजा ब्रिडींग केलें जाल्यार आमकां नेक्स्ट मेळटलें ना जाल्यार आमची हळू जे नुस्तें आसा किंवा बाकीचे जे आसा गोश्टी आसा ते कमी कमी जायत वतले नुस्तेंच न्ही क्रॅब आसा ज्यो फिमेल आसा तांकां बेजिकली मेळ्ळें जाल्यार खाल्ल्या जाता पूण स्पेशली फिमेल तुमचे हे मस्त सिक्रेट ग्रोसून एक व्हाळ व्हांवता आनी तो व्हाळांत खुबश्यो कुल्ल्यो किंवा नुस्तें आसा ओके हालींच आमच्या गोंयासून बेजिकली भारतात एक नवीन स्पिसीस नुस्त्याची सोदून काडल्या ती म्हणून भगवान महावीर म्हणजे धारबांदोडा ह्या तालुक्यासून सोदून काडल्या अशे वेगवेगळे नुस्तें आसताले जे खूब कमी प्रमाणात दिसताले आनी आमकां ते पळोवपाकूय मेळचें ना की आमी अशा प्रकारे हें केलें पूण झाडां न्हंयो किंवा आमी हे सगळे प्रिजर्व करप खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी ना जाल्यार आमची जी परिस्थिती आसा ती खूब बिकट जातली आमची न्ही आमी हाफ ऑफ द आमचे लोकांचें जीवन आसा तें सोंपल्या पूण नेक्स्ट जनरेशन आसा तांकां आमकां कितें तरी दिवपाक जाय जशें की आमच्या पुर्वजांनी सेक्रेट ग्रो म्हणजे देवराई हो कॉन्सेप्ट म्हणजे देवाच्या नांवान राखून थेल्ले जंगल आनी तातूंत वेगवेगळे तांच्यांनी रूल एंड रेग्युलेशन घातलेले की बाबा तातूंत चप्पल घालून वचप ना तातूंतले एक लाकूड तोडप ना किंवा तेजी एक झाडाची फानी खणप ना तो असो वेगवेगळो कॉन्सेप्ट घालून आमच्या मेरेन पावयल्ले जे आनी जे तुमी लोकांनी आतां मेरेन जे जपून थेयल्या ते तशेंच फुडें पावपाक जाय लोकां मेरेन किंवा नेक्स्ट जनरेशना मेरेन पावपाक जाय हे आमकां आपल्या लक्षात येवप किंवा आमच्या फुडले पिढीक कळप हे खूब गरजेचें आसा आनी हे समजा जालें जाल्यार आमचो आसा तो जो आमी रावतले आमचे जंगल रावतले आमची जनावरां रावतली ती जावं असो ते धाकटे किटक आसो किंवा व्हडली जनावरां आसो ही सगळी आसा ती एक फूड चेनाचो पार्ट आसा म्हणजे आमी मनीसय आसा त्या फूड चेन येता म्हणजे तुमी पळयलें जाल्यार
निसर्गाची एक सायकल आसा तातूंत एक फूड चेन आसा आनी त्या फूड चेनी सगळे जे म्हणजे तुमी बारीक मुये पासून ते व्हडल्या मेरेन सगळे जाण आसता ते एकामेकाचेर अवलंबून आसता आनी ते समजा ना जाल्यार बेजिकली खंय तरी चेन आसा ते निसर्गाचो बॅलन्स आसा तो बिगाडटा आनी बिगाडल्या उपरांत आमकां वेगवेगळे प्रॉब्लेमाक फेस करचे पडटा आनी ते जावपाक जायना जाल्यार आमकां निसर्ग हो राखप आनी ताजें पुजन करप खूब गरजेचें आसा. म्हाका 2 शब्द उलोवपाक दिल्या बरोबर हांव धन्यवाद म्हणटा.